अगेन ते कोंकण रेल्वेच्या पार्किंगाच्या दिसून तुमचं नाव येतालें कितें एक्झॅक्टली? ना एक्झॅक्टली म्हणजे कितें आसा पळय, एक्चुअली जो काँग्रेसवाल्यांनी इश्यू केला, हांव ऑफिस बेरर म्हणून बीजेपीचो. हय, तुम्ही नाव ऑफिस बेरर? ऑफिस बेरर आसा. ओके. आसा, पूण तें लिंक हांगा हाडप न्ही. दॅट इज माय बिझनेस. जेन्ना म्हाजी बिझनेस चलता, बिझनेस डिफरंट इश्यू आनी पार्टी हे डिफरंट इश्यू, पूण एक्चुअली तो करपा जाय चल तेणी केला इतलेंच. आतां कॉन्ट्रॅक्ट तुमकां मेळ्ळो कितें एक्झॅक्टली इश्यू? हांव एक 20 वर्सां जेन्ना कोंकण रेल्वे स्टार्ट जाली पळय तेन्नाच्यान हो कॉन्ट्रॅक्ट म्हाजे कडेनूच आसा. पयलींच्यान आसा आनी हांव तेतून वेल नोन आसा हेतून. हय, जो आतां पळय कॉन्ट्रॅक्ट जो घेतला गुजराती कोण आसा पळय तो हाय कोर्टान घेतला. हय, आनी तो म्हाका एप्रोच जाला तूं तो हँडल कर म्हणून. तुका? हय, तो तूं हँडल कर कित्याक आपूण भायलो जाता आनी हांगा आपणें जें इन्फॉर्मेशन घेतलां तेन्ना सगळ्या लोकांनी ताका सांगलो म्हणपा लागलो सत्यजा तूं घेवन समज हें केलें जाल्यार हें कांयच तुका प्रॉब्लेम जावपा ना. ओके. म्हाका सोडून केलें जाल्यार तुका हांगा टिकपा मेळपा ना अशें कोणे कोणे ताका सांगलें. सो तो भिरांतीन तुका दिला? हय, त्या आनी तो म्हाका म्हणपा तूं हँडल कर. ओके. आनी आपल्याक कितें आसा तें आपल्याक फक्त इन्स्टॉलमेंट सुटल्या पुरो, बाकी सगळें तूं पळोवन. इलिगॅलिटीज कितें आहा ते क्लेम करता? इलिगॅलिटीज एक्चुअली इलिगॅलिटीज तातूंत कांयच ना. जें पळय दिल्लें आसा टर्म्स एंड कंडिशन कोंकण रेल्वेन त्यातले 10 मिनटां थिंगा विजीट करता जाल्यार कांयच ना. ओके. सो तशें कांय ना? तशें कांय ना. 10 मिनटां क्रॉस जाले म्हणटकीर ऑटोमॅटीक टोलार 10 रुपया 20 रुपया 10 रुपया ते लागता. ओके. 10 मिनटां क्रॉस जातकीर तेजे पयलीं कांय ना. आनी बाकीचे जे पार्किंग आसा एज इट इज पयलींच्यान करताले ते. आतां पयलीं कितें जाता पयलीं कितें म्हणटा ते एंट्री आनी एक्झीट नाशिल्ले. हे टायम ते एंट्री आनी एक्झीट केला आनी जी सिस्टम आतां बरयल्या बूम बेयराची ती आतां लोकांक कांयच खबर ना, न्यू आसा आनी लोक कन्फ्यूज जाल्ले आसा. आतां कितें परत थोडे दीस आमकां कन्फ्युजन जालें, आतां परतें स्टार्ट केलां आनी आतां बरे भशेन चलता. ओके, थँक्यू.